बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या भावनो आणि भयणीनो, तुमकां सुमेस्तान बाळूक जेजूचे नावे आमी कर्मलीत याजक ह्या दिसाचे प्रणाम पाठयता. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज जानेराची 6 तारीख आयतार आणि सुम्याच्या आप परगटण्याचो 10 बाजो आमी संभ्रमता. आमच्या चलत्या भाशेन सांगचें जाल्यार त्या घरांचें फेस्त. एक्चुली हें त्या घरांचें फेस्त न्ही, पगार ह्या त्या रायांक वा ज्योतिश्यांक आनी तांचे मुखांतर सगळ्या संवसाराक जेजून आपणाची महिमा परगट केल्लें फेस्त. त्या देखून ह्या फेस्ताचें करेक्ट नांव सुम्याच्या आप परगटण्याचो 10 बाजो, दी एपिफनी और सेल्फ मॅनिफेस्टेशन ऑफ द लॉर्ड. आयच्या इंग्लीश नियाळांत तिनी वाचपांचेर हांवें नियाळ दिला, प्रत्येक जावन वांजेलाचेर. पूण आतां कोंकणी नियाळांत दुसऱ्या वाचपाचेर हांव नियाळ दिवंक मुखार सरता. तें वाचप जावन आसा सान पावलून एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें अध्याय 3 वळी 2-3, 5-6. बाबा भयणीनो, तुमच्या हितापासत देवान एदीवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसूं येत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपित मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेच संततेक कळीत करूंक नातलोलो हो गुटू ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मरिफात भाग्यवंत धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गुट सुवार्ते मरिफात जुदेवासोवे हेर जातींची देवाच्या दायजाची सहवारेस्तारां. ती तेच आनी एकच कुडीचे सांदे क्रिस्त जेजूतय देवान दिल्ल्या बासोण्यांनी ती वांटयली. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. भावन आनी भयणीनो, चिंत्या तुमकां एक बारीच गरजेची विशय हेरांक सांगोंक सांगल्लें. जावं पुरो ती एक विशय वा कांय तरी इम्पॉर्टंट पार्सल हेरांक दिवंक आसलें. तें दिवंक ती खबर सांगूंक तुमी कितली जागृतकाय काणयतात न्ही. म्हाका उडास आसा, हांव ल्हान आसतना मायन म्हाका आंगडीक धाडचें आसलें. वचून तें हाड रे, वचून हें हाड रे म्हणून. घरांत हांव न्हू आंगड एक 5 मिनटाच्या वाटेर. आनी हांवें घरांत हांव न्हू आंगडी वेता म्हणसर तिणें कितें सांगिल्लें पळया, त्या वस्तूचें नांव सांगून सुवेचें. चिंत्या 1 किलो साकर हाड म्हूण सांगिल्लें जाल्यार
1 kg साखर आहे 1 kg साखर आहे म्हळ्यार 1 किलो साखर म्हणून सांगून तुवेचें नाजाल्यार उडास विसरना ते उडास विसरता म्हज्या मांयक बरोवंक येनातलें नाजाल्यार ती चीज बरोवन दिती आसली त्या देखून सांगून तुवेचें कित्याक म्हळ्यार साखर हाडिजे आनी थंय वेताना साखरेच्या बदलाक हांवें च्याचो पिठो विसरलो जाल्यार वय की न्ही त्या देखून हांवें सांगून सुवेचें उडास विसरता म्हूण तशेंच म्हाका भोव न्ही बिडीनो तुमकां अनुभव जाला आसतलो कांय एक पार्सेल दिवंक आसलें वा कांय एक डॉक्युमेंट दिवन आसलें तें त्या व्यक्तीक फावयता म्हणसर तुमकां टेन्शन आनी आयच्या वाचपांत पावलुकी तशेंच भोगता पावलुकू सामानाचें नांव सांगून धाडिल्लें न्ही बगार ताका एक भारीच नवीच शिकोवन दिवंक आसली एक रेवल्युशनरी टिचींग म्हणजे क्रांतिकारी शिकोवन कसली ती क्रांतिकारी ते दोळ म्हणसर जुदेव चिंतताले साल्वासांव म्हाका मात्र साल्वासांव जुदेवांक मात्र कित्याक आमी देवान विंचून काडलेली पोरजां त्या देखून जुदेव न्हय आसल्यांनी सर्गाक वचोंक जायना पूण आतां सांव पावलो म्हणटा जुदेवांक मात्र न्हय सर्ग सकडांकी आसा सर्ग सकडांकी आसा सुवार्ते मोरिफांत जुदेवासोवे हेर जातींची देवाच्या दायजाची सहवारस्तरां जुदेवांक मात्र न्हय सकडांकी सर्ग आसा ही एक शिकोवन ते दोळ म्हणसर नातल्ली त्या देखून सांव पावलो म्हणटा पळया तुमच्या हिता पासो तो देवान ये दिवरती जबाबदारी म्हाका दिल्या कसली जबाबदारी साल्वासांव सकडांक आसा जुदेवांक ती आसा जुदेव न्हय आसल्यांक आसा कातोलिकांक आसा कातोलीक न्हय आसल्यांक आसा आनी ही खबर हेरांक सांगजे सगळ्यांक परगड करचे म्हणून तो ओरडतालो भोवन आनी भयणीनो 2000 वर्सां उतरली आनी आजून जेजू असल्या एका व्यक्तींक सोदून आसा कसल्या व्यक्तींक ताची बरी खबर परगड करतल्या व्यक्तींक साल्वासांव सकडांक आसा कातोलिकांकी आसा कातोलीक न्हय आसल्यांकी आसा जेजू सकडांचो बाप त्या देखून सकडांनी सर्गाक वचोंक जाय म्हणचो संदेश प्रसारच्या व्यक्तींक देव आज राखून आसा आनी ह्या पोणे तो म्हाका आनी तुका दिवंक आशेता भोवन आनी भयणीनो हांवें सुरवेर म्हळें आज जेजूच्या आप परगटण्याचें फेस्त जेजून आपणाकच तेगा ज्योतिश्या मुखांतर सगळ्या संवसाराक कळीत केल्लें फेस्त आतां ह्या फेस्ता दिसा जेजूची बरी खबर परगटचे विशयी आमी कित्याक नियळेचे कालें कनेक्शन भोवन आनी भयणीनो आज आमी कितें संभ्रमता आज आमी संभ्रमचे न्हय ते तेग व्यक्ती तेग ज्योतिश्य तेग राय जेजूक पळोवंक आयले म्हूण ते तेग व्यक्ती जेजूक पळोवंक आयिल्ले आनी आयिल्ल्यांनी जेजू थंय कितेंगी स्पेशल पळयलें आनी त्या देखून ते मोलादीक देणी घेवन आयिल्ले गिफ्ट्स घेवन आयिल्ले भांगार रक्तांबोळो आनी दुंपो तांकां ती खबर येदोळूच मेळिल्ली आनी त्या देखून ते येतानाच असली मोलादीक देणी घेवन आयिल्ली सांव पावलो न्हय एक मोलादीक बरी खबर लोकांक परगट केल्ली कितें म्हळ्यार साल्वासांव सकडांकी आसा म्हूण आनी अशें हे ज्योतिश चैती ह्या जेजू थंय कितेंगी विशेश पळयतात
जेजू ते विशेष पळयतात. भोवन आनी भयणीनो, केन्ना जेजू सगळ्यांचो धनी, जेजू सगळ्यांचो सोमी, जेजू सगळ्यांक सर्गाक व्हरूंक आयला म्हणचो संदेश आमी प्रसार करतना आमी जेजूक परगडता. आज जेजून आपणाकच परगटलेलें फेस्त आनी केन्ना जेजूक वा जेजू विशीं आमी हेरांक सांगता, आमी जेजूक परगडता आनी मनशा चरित्रांतली बारीच अपुरबायेची गजाल हेरांक परगट करता. सर्ग सगळ्यांकी ओपन आसा, साल्वासांव सगळ्यांनी घेवयेत वा जोडयेत म्हण. वय म्हाका भोवन आनी भयणीनो, ही तितली सुलाबायेची शिकोवण न्ही, हें तितलें सुलाबायेचें आपोवणें न्ही. केन्ना आमी ह्या देवाच्या कृपेचो संदेश हेरांक परगट करता, देवाची महिमा देखचे तसलें एक भाग आमी तांकां दिता. पळया, जेजू विशयंत आमी हेरांक सांगना जाल्यार त्या व्यक्तीक जेजूची महिमा देखचे तसलें भाग मेळचें ना. कोणेय जेजू थंय येयचे जाल्यार एक जेजूनच तांकां डायरेक्ट मेळयेत, ना तर आमी तांकां जेजूक विशयन सांगूंक जाय आनी तेन्ना तांकां जेजू थंय येवंक जाता. आनी आज ह्या त्या घरांनी पळयल्ले बरी तांकां जेजूची महिमा अनुभव करूंक जाता. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, आज त्या घरांचें फेस्त म्हणून गोट्यांत त्या घरांक हाडून दवरल्यार पावना. त्या घरांत हांव आमी शिकचें एक अपुरबायेचें लिसांव हें, जेजू आपणाची महिमा परगट करीत आसा आनी ती महिमा हेरांनी देखचे थंय, हेरांनी अनुभव करचे थंय आमी तांकां जेजू सरशीं हाडूंक आसा. दुसऱ्यान मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमचें जिवीतच देवाची महिमा परगट करची एक वाट जाता. आमचें जिवीतच जेजूची महिमा परगट करची एक वाट जाता. केन्ना आमी जेजून शिकयलेल्या वाटे प्रमाणे चलता, तेन्ना कितें जाता, जेजू म्हजें तें काम करता म्हणून हांव म्हज्या करण्याद्वारे उतरांद्वारे परगट करता. तो पळय खोबरो उलयना, ही पळय चाडयो सांगना, तो पळय सोरो पियना, हो पळय भुरग्यांक कितल्या अपुरबायेन पोसता, तो पळय कुटुंबाक कितल्या बऱ्या रितीन सांबाळटा. पळया, जेजूच्या मौल्यांनी आमचें जिवीत नेटयलेल्या वेळार तीच जिणी देवाची महिमा परगट करची एक वाट जाता. सांत पावलो खंय कडेन सांगता, तुमी पियेल्यारी केल्यारी सक्कडी देवाच्या महिमे खातीर करा. तुमी पियेल्यारी जेवल्यारी कितेंय केल्यारी देवाच्या महिमे खातीर करा. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, केदळा आमी जेजूच्या शिकोवणे प्रमाणे चलता, तेन्ना आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या नडत्यान आमी देवाची महिमा परगट करता. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, ह्या एका जेजूच्या आप परगटणेच्या फेस्ता दिसा हो एक निचेव आमी करया. जेजू आपणाकच परगट करूंक तयार आसा, ही ताची महिमा अनुभव करचे थंय हेरांक जेजू सरशी आमी हाडया. तो सगळ्यां खातीर आयला, सर्ग सगळ्यांक ताणें उक्तो दवरला म्हणचो संदेश आमी पासारया, हेरांक ह्या विशीं सांगया. दुसऱ्यान आमचें जिवीतच बऱ्यान ताणें दाखयलेल्या वाटेन चलोवचे मुखांतर आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी, आमच्या चिंतनांनी सोम्याक परगट करया.
भावन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे ग्रेसी डिसोजा मुंबई, रायन डिसोजा कटपाडी, लिली डिसोजा कारकोळ, झान्सी मिरांदा बेंगळूर, एन मेरी पिरेरा होळेनरसीपुरा, लिली नोरोना पांबूर जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय. ते सांगता अनिल आनी जेनेव्यू पिंटो पुत्तूर नायजेरिया, डॅन्सी नितेश आनी वीरा वायलेट मूडबेळ्ळे लग्नाचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. तुमचे नावी तांकां शाबासकी आनी तांच्या कुटुंबा जिविता पासत आमी मागया. सिस्टर रिटा फेर्नांडीस किरे धार्मीक आंगवण्यो केल्लो दीस आज संभ्रमता. तिकाय आमी शाबासकी म्हणया. तिच्या धार्मीक जिवितांत देवाचे आशिर्वाद आमी मागया. आज सायमन आनी रिटा गलबांव मंगळूरू, श्री आनी श्रीमती जोकिम रोड्रिगस, तशेंच सिरिल एम्ब्रोस नोरोना बेंगळूर देवदीन जाल्लो दीस. सर्वीस फॉर देव तांकां सासनीक विशयो फावो करून दी. भावन आनी भयणीनो, आज बाळूक जेजूच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. आयचो विशय आसा संवसाराचेर वंदोवणी अडकळ जिवंक पवित्रपणी. आनी आयचो दीस भारत देश पासत मागोवंक नमियेरलो जावन आसा. भक्तीपणान सर्व आमची मागणी त्या सवा मोतीक हाडया. देवाक समर्पण बाळूक जेजूचे नोवेन भक्तीपणान आमी मागया. ए भगेवन जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसवांनी बळ. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रिये भितर तूं सुदैव आनी सुदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम पपयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कडेन. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका, आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ह्या पंचा जेजू बाळका, आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे लागीं सरपडोवन आमी मागता. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवून दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता, आमी तुका वर्णुंच्याक सदां सर्वदा. आमेन. अर्गा मागणे. एबो उद्दार बाळूक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडता. तुवें आमकां देय केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटूंक आमी आयल्या. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या अजपांच्या इमाजी मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांक विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं देत आनी तुजी खळांतली दैवीक मजत जोडून देत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. आशिर्वाद मागून घेयात. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भावन आनी भयणीनो, बाळूक जेजूचें पुणशेत भिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर आज सकाळीं मिसां 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार कोंकणी भाशेंत आसा. आनी 12 वरार कन्नडांत मागण्या विधी आसा. सांजेची मिसां आसची नात. तियेसिसो एवकरिस्तसो
पुरुषांव आसा देखून तातूंत भाग घेवंक आसा. त्या देखून सकाळींची मात्र मिसां आसतली. मिसा 10:30च्या मिसा उपरांत आनी 1 वराच्या मिसा उपरांत जेवणाची वेवस्था आसा. तुमी ह्या वर्सा परगट केल्ली बायबल डायरी फेस्ताक येता आसतना घेवची. तुमीच तुमच्या आदारान ती तयार केल्ली जावन आसा. त्या देखून तुमी ती घेवची आनी ती हेरांकय दिवची. हांव बाब स्टीवन पेरेरा खरमेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं. फाल्यां परत मेळटा मोग आसूं.